सर, सध्याच्या परिस्थितीन काल सीएमान पहिले मिनिस्टर मागीर MLAs मागीर मागीर ऑपोजिशन MLAजांकूय आपयल्या मिटींग घेतली स्पेशली ऑन दीस कोवीड अपडेट इश्यूज. कशें पळयता तुमी? काल मुख्यमंत्र्यान पयलीं आपले कॅबिनेट कलीग तांचे बरोबर मिटींग केली. मागीर तेंच्यांनी आमचे BJPचे लेजिस्लेचर MLA जे आसात BJP जाली सपोर्ट बालेमाव आनी प्रसाद त्यांनी MLAs आसात आनी रोहन खंवटे हांची बरोबर मिटींग जाली आनी तेंच्यांनी SOP जो नवीन करपाक जाय त्या संदर्भात तांची कितें आयडिया आसा सरकार म्हणून त्या संदर्भात तेंचे कडेन चर्चा केली आनी तांची जर एखादें कडल्यान घेतलें तरेचे एक 2-3 मिटींग आसलो जाली सिनियर लिडर पार्टिसिपेट बरे मिटींगेक हांव हजर आमचे पूण हे सगळें जाल्या नंतर प्रेस ते विजय आसता की राजकारण ह्या दियात म्हणून सांगलें पण त्या वेळार जशें उलोवप हें बरोबर कारण प्रत्येक गोष्टीचें राजकारण करपाक जायना. राजकारण हें वेगळें ज्या गोष्टीचें राजकारण करूंक जाय तें राजकारण करपाक जाय तातूंत कांय हें ना पण एकंदर एक बऱ्या तरेचो व्ह्यूज आनी बऱ्या तरेचे सजेशन सगळे कडेन आयले. सद्याची परिस्थिती पळयत जाल्यार तुमी तुमच्या गव्हर्मेंटाचें कशें पळयता? बिकॉज गोंयके सायडच्यान तुमचेच आमदार लॉकडावन मागता, गव्हर्मेंट म्हणटा फायनान्शियल हितू हेका लागून लॉकडावन नाका, लोकूय मागता, तरी गव्हर्मेंटाचेर कितलेच क्रिटिसिजम येता. नाही कशें आसता की कशें जाला की सोशल मिडिया असल्यामुळे बऱ्याच जाणांक आपल्याक जाय जाय तशे व्हिडिओ काडटा आनी क्रिटिसायज करतात. पण सरकार म्हणून एखादें डिसिजन ज्या वेळार आमी घेतात सरकार घेवपाक पळयतात त्या वेळार कांय कशें जाता लॉकडावन तोंडान सांगपाक सामकें इजी आसता पण प्रत्येक कडेन कारण गेले 22 मार्च जनता कर्फ्यू त्या नंतर 25 तारीख मार्च पासून लॉकडावनानूच लोक आसात. नुकतेच हातूंतल्यान हळूहळू भायर सरतात आनी अशा वेळाचेर हातूंत एखाद्या एरिया भितर समजा पॉझिटिव्ह केसीस सांपडपाक लागले जाल्यार मागीर थंय लॉकडावन, फाल्यां दुसरे कडेन पॉझिटिव्ह मागीर तें लॉकडावन मागीर परत संपूर्ण सगळे कडेन लॉकडावन जातलें काय कितें. ताका लागून जी एरिया पॉझिटिव्ह आसा ती कॉर्डन करप आनी ती कंटेनमेंट झोन केल्लेच आसात न्ही कंटेनमेंट झोन दवरलेले आसात करून थंय थोडेशें स्ट्रिक्टनेस करपाक जाय आनी ताका लागून लॉकडावन इज नॉट अ सोल्युशन. कारण कशें जाता की प्रत्येक फाल्यां कशें मडगांव एखादो मोती दोंगरार एखादो पेशंट सांपडलो मागीर थंय लॉकडावन, फाल्यां समजा बार्देजान एखाद्या हातून मेलो फाल्यां समजा थंय सांपडलो मागीर थंय लॉकडावन अशें जावंक शकना. आनी ताका लागून थंय हे जे सगळे गोश्टी आसा ते सांगपाक सामकें इजी आसता. सरकाराचो प्रयत्न आसा की वेवस्थीतपणे हे जे सिच्युएशन आसा हें टॅकल करपाक जाय आनी ज्या एरिये भितर जे पॉझिटिव्ह केसीस सांपडल्यात थंय मॅक्सिमम सगळ्यांची टेस्टिंग करप. कारण कशें जाता की एकाच दिसान सगळें जातलें अशें जावंक शकना कारण ताका लिमिटेशन आसात आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा मॅक्झिमम हें करून थंयची ज्या लॉकॅलिटी भितर पॉझिटिव्ह सांपडटा थंयचे सगळे एरिया नियरबाय एरिया भितर तेंचे टेस्ट करप आनी तें सरकारान चालू आनी एक गोश्ट केली कारण कशें जाता जे पेशंट सांपडटात तांकां सिमटम्स कांय नासना आनी त्यामुळे सिमटम्स आशिल्ले ना जांकां समजा पॉझिटिव्ह आसा तांकां सिमटम्स कांयच ना अशें वेगळी वेवस्था शिरोडा हांगासर वेवस्था केल्ली आसा आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंट एक बऱ्या तरेन स्टेप्स घेता. काल मुख्यमंत्री मागीर सगळे हांचे डिस्कशन जातकच एडिटरा बरोबरूय तांच्यांनी चर्चा केली प्रेसा बरोबर आनी एक कशें आसता की एखाद्याची चूक काडपाक सामकें इजी आसता एखादें राज्य ज्या वेळार चलयता कारण अशा तरेचें सिच्युएशन हें म्हाका दिसता पयल्या वेळारूच जाल्लें आसा. अशें सिच्युएशन केन्नाच येवं जायना हाचे फुडें येवं जायना अशें आमी मागुया कारण हें वर्स्ट सिच्युएशन आसा. एका वटेनच्यान लोकांच्या हेल्थाचें कॅर घेवंक जाय दुसऱ्या वटेनच्यान इकॉनॉमीक म्हणजे फायनान्साचो प्रोविजन आसूं जाय कारण खर्च डे बाय डे इनकम येना पण खर्च हो भरपूर वाडत आसता कारण एखादो एक ट्रिटमेंट करपाक एक मनशाक हॉस्पिटलायज करपाक भरपूर खर्च आसता. त्यामुळे सगळ्या कंडिशनांच्यान भायर सरपाक जाय आनी ताका लागून उलयणारे उलयतात कारण एखाद्याक कोणें जर ठरयलें म्हणून म्हजेर टिका करपाक जाय की म्हजे चुका काडपाक सामकें इजी पण प्रत्यक्ष एखादी गोश्ट करपाक खूब अडचणीची आसता आनी म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर आसत आमचे मुख्यमंत्री हे बऱ्या तरेन काम करतात. वी हॅव टू सपोर्ट देम सपोर्ट करपाक जाय आनी एखादें जर काल ते आर ओपन आशिल्ले की ऑपोजिशनान तांच्यानी सांगितलें जें तुमकां कितें दिसता आसत तुमी सांगात आनी तेंच्यांनी
त्यांची सजेशनां काल घेतली त्याचे कडेन कांय गोश्टीचेर तांकां सांगले आपण पळयता बऱ्याच जाणां ते म्हणले की हे जे डे टू डे काम करणारे जे आसात मोटरसायकल पायलट आसत रिक्षा ड्रायव्हर आसत आमचे गाडी चलोवपी ड्रायव्हर आसत जे भांडी मारतात ते बंद आसात पण आजचें सिच्युएशन अशें आसा की ह्या सिच्युएशनाचेर कितें करप आमकांय दिसता की तेंची कितें तरी हें जावं जाय आनी येणाऱ्या दिसांनी सरकाराचो प्रयत्न आसा एखादी ह्या संदर्भान जर कितें मदत करपाची जर शक्य आसा तरी गव्हर्मेंट फुडें येतलो कारण ते तांचें सजेशन ते प्रत्येकाक दिसता न्ही तातूंत ऑपोजिशनान सांगलें अशें आमच्या रुलींग आमदाराकूय दिसता ओपनिंग ऑफ बॉर्डर वॉज अ मिस्टेक यू फील न्ही कशें आसा की ओपनिंग ऑफ बॉर्डर हें कशें आसता ह्या पळय MHA गायडलायन्स जे आसा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स कोवीड इश्यू हँडल करता आसतना इंडिपेंडंटली स्टेट सगळ्यात पळयता आसतना हे गोश्टी जेन्ना कंप्लीट लॉकडावन संबंध देशान आसले तेन्ना बॉर्डरी ओपन जावना न्ही एखादी समजा फ्लायट स्टार्ट जालें एखादी ट्रेन स्टार्ट जाली मागीर कशें जाता तेतूंत तुजे लोक येवं जाय न्ही आमचे लोक खंय तरी अडकलेले आसात न्ही स्पेसिफिकली कशें जाता की एखाद्या डिसिजनाचेर तूं तो मनीस भितर येवं जायना महाराष्ट्रांतलो भितर घेवं जायना अशें करपाक स्टेट म्हणून करताना आमी सगळे फायनली इंडियन न्ही तेंचे रिस्ट्रिक्शनां वेगळी घालपाक जाय ती गव्हर्मेंटान घातिल्ली आसा आतां नवीन तेंच्यांनी जो SOP करपाक जाय तेणें थारायल्लें आसा न्ही की एखादो जर पयलीं मध्यंतरी कशें जालें की कोणानय त्या हातूंत एपार हें वयता तेका येवपाक मेळटलें जेन्ना लक्षांत आयलें की सगळेच लोक आपल्याक जाय तेन्ना भितर येवपाक शकतात आनी ताका लागून परत अशें म्हणलें की एखाद्याक जर कोणाक येवपाक जाय जाल्यार तेणें परमिशन मागचें पडटा गोंय गव्हर्मेंटा कडेन आनी एखाद्याक वचपाक जाय जाल्यार तेणी इजी वचूं येता पूण येतलो जाल्यार सरकाराचें परमिशन घेवचें पडटा परमिशन घेतल्या नंतर आतां एक बरी गोश्ट आसा आज पासून तांच्यांनी लोकल बॉडीज जे आसात म्हणजे आमचे पंचायती आसतल्यो म्युन्सिपालिटी आसतल्यो ते जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात किंवा थंयचो पंचायतीचो सेक्रेटरी आसतलो म्युन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर आसतलो तांकां जेंची जबाबदारी आसा ही अशा तरेचें नवीन नोटिफिकेशनूय आज येवपाचें आसा की जेणे करून एखादो ज्या वेळार बॉर्डरींच्यान भितर सरता त्या कन्सर्न पंचायतीक इमिडिएटली इन्फॉर्मेशन दिवपाची वेवस्था आज सरकारा कडेन जातली आज मुख्यमंत्री सगळे सरपंच कॉर्पोरेशन हांचे बरोबर आज तांची व्हिडिओ कॉन्फरन्सींग मिटींग आसा ऑडिओ कॉन्फरन्सींग मिटींग चालू आसा आनी तातूंतल्यान तेंच्यांनी तांकां जबाबदारान कशें जाता की एखाद्या वॉर्डाकार लोक भरपूर अलर्ट आसतात गांवा भितर नवीन जर कोण आयलो जाल्यार लोक पयलीं चवकशी करतात आनी ताका लागून तेंच्यांनी तांकां इमिडिएटली एखादो मनीस जर त्या गांवांत गेलो जाल्यार तो जर होम क्वॉरंटायन म्हणजे एखाद्या समजा जर दिसता आसत की आपल्याक सरकाराच्या वेवस्थेन क्वॉरंटायन जावपाचो ना थंय पयशे फारीक करचे पडटा ताका समजा चॅकींग करून जर घेतलो जाल्यार ताका 2000 दिवपाचे पडटा समजा ताका दिवपाचें ना आसत जाल्यार मागीर तेणें होम क्वॉरंटायन जावं जाय आनी होम क्वॉरंटायन जर जातलो जाल्यार ते लोकल जो पंच आसा ताका इन्फॉर्मेशन वचूं जाय त्या पंचायतीक इन्फॉर्मेशन ती वेवस्था सरकार आज पासून करपाक सोदता आज फाल्यां पासून आज उलयता तांच्या बरोबर ते आनी मागीर म्हणून जो आसलें कितें तो होम क्वॉरंटायन कशें तो स्टॅम्प मारतना तो सगळ्याक भोंवतालो हाच्या फुडें ताका तशें भोंवपाक मेळचें ना आनी ते स्टेप सरकारान कंट्रोल करप अशें ठरयल्लें आसा आनी म्हणून समजा तेणी 14 दीस होम क्वॉरंटायन जाल्यार फूल फॅमिली होम क्वॉरंटायन जातली काल थोड्यांचें हें आशिल्लें की सी फेरर जे येतात तांकां होम क्वॉरंटायन दिवचें म्हणून तांकां आनी गव्हर्मेंटाच्या हातून हें सजेशन कांय लोकांनी काल आमदारांनी उलयल्लें आनी सरकारान ताचेर आमी विचार करतात कारण हे फॉरेनर जे येतात फॉरेन जे सी फेरर वगैरे जे आसात तांकां एक वेगळी गायडलायन्स आसा SOP पण तांकां ह्या हातून बसून समजा ते जर रेडी आसात हे आमच्या गव्हर्मेंटाच्या कायद्यान बसता आसत जाल्यार तें करप हें ठरलेलें तांकां होम क्वॉरंटायन होम क्वॉरंटायन पण फूल फॅमिली होम क्वॉरंटायन नॉट इंडिव्हिज्युअल पर्सन नाजाल्यार कशें जाता तो एकटो होम क्वॉरंटायन स्टॅम्प घेता आनी घरांतली फॅमिली जाय ती वता अशें जावचें ना न्ही तो त्या घरान रावता न्ही आनी ताका लागून तेच्या घरार भायर बोर्ड मारप होम क्वॉरंटायन तो सगळ्या पब्लिकेक दिसता की ही फॅमिली होम क्वॉरंटायन फाल्यां त्या फॅमिली मेंबर जर भायर भोंवपाक लागलो जाल्यार इमिडिएटली पुलीस येतले घालतले गाडयेक आनी तांकां गव्हर्मेंटाच्या होम क्वॉरंटायन गव्हर्मेंटाचे जे सेंटर आसा क्वॉरंटायन सेंटर थंय घालतले थंय पयशे फारीक सो सी फेरेसांकूय तुमी ऑप्शन पळयताय काल हें जालां सरकार ताचेर विचार चालू आसा जर समजा कायद्यान बसूंक जाय न्ही एखादी गोश्ट कारण हें कशें आसा कोवीड हें तुवें तुका जाय तशें ह्या इश्यूचेर तूं करपाक शकना कोवीड-19च्या संदर्भात वेगवेगळ्यो गायडलायन्स आसात समजा सरकाराच्या गायडलायन्सी भितर जर हें बसता आसत जाल्यार डेफिनेटली सरकार करता कारण मुख्यमंत्र्यांनी तांकां सांगलें आपण विचार करता आनी खरोखरच जर भितर जावपाक शकतात दे आर रेडी फॉर होम क्वॉरंटायन जाल्यार आपल्याक काय प्रॉब्लेम ना आपुणूय करपाक शकता सो दॅट टेकन 14 days घरा रावपाचें
आतां भायलो जो येता ताका ही आसा. एखाद्याक समजा क्वॉरंटायन रावपाचो ना, होम क्वॉरंटायन जावपाचें ना, जाल्यार ताणें डायरेक्ट गव्हर्मेंटाच्या क्वॉरंटायन सेंटरान वचून थंयच्यान तेजें टेस्टींग स्वॅब टेस्टींग व्हरतले. समजा तो रिपोर्ट येय पर्यंत ताणें थंयच रावचो पडटलो. रिपोर्ट समजा नेगेटीव आयलो जाल्यार आनी वचपाक हरकत ना. इतल्या तरेचें स्ट्रिक्टनेस हें आतां नवीन हातूंतल्यान सुरू करपाचें. सर वन मोर थिंग इज दॅट जेन्ना वास्कोचो लोक आमकां लॉकडावन जाय मागता, गव्हर्मेंट इज सेईंग नो वी कांट डिनाय करता, कितें कारण? हे कशांत हांवें तुका पयलींच सांगलें कशांत आया की प्रत्येक कडेन गेले 2-2.5 म्हयने आमी लॉकडावनान आसात. संपूर्ण देश आसा. हळूहळू अनलॉक सुरू जालें. त्यामुळे एखाद्या एरिये भितर जर समजा आमी इफेक्टेड जाली म्हणून जर थंय लॉकडावन केलें जाल्यार सगळी कडेन प्रत्येक परतून सगळी कडेन सुरवात जातली. आतां थंय कशें जाता, थंय तुजे लोकल वास्को मंगोरियलाक प्रॉब्लम जालो, पण त्या हातूंतल्यान जे वर्कर आसात, हेल्थ वर्कर, ते वेगवेगळ्या भागांतले आसात. मागीर हांगा लॉकडावन, मागीर परत थंय लॉकडावन नाका. कित्याक कांय भागा भितर लोक आपोआपूच लॉकडावन करतात. आतां हातूंत कशें जाता, प्रत्येकान मातसोसो आपलो सेफ्टी ही स्वता हें करपाक जाय. आनी त्या हातूंतल्यान मातशें थोडेंशें जर अंतर पाळ्ळें, उगीच गरज नासतना भायर फिरप वगैरे जर बंद केलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी स्वताहून थोडे कंडिशनां पाळून जर हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता हातूंतल्यान आमी मात करपाक शकता. आनी एक विशय म्हणटा पळय ते तुमकां तुमच्या गव्हर्मेंटाचेर क्रिटिसिजम येता, ऑनलायन क्लासीसचेर हें केला म्हणून, प्लस लेबर स्कॅम म्हणून. ही एक गोश्ट कशी आसा, ऑनलायन कशें आसा की भुरगीं ही धाकटीं आसात आनी सरकाराच्या हाच्या प्रमाणे केंद्रान जो पर्यंत सांगिना तो पर्यंत स्कूल जें आसा हें आमी ओपन करपाक शकना. आनी ताका लागून त्या भुरग्यांक इन टच उरची म्हणून कांय एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ऑनलायन सुरू केल्लें आसा. बऱ्याचशा सगळ्या शाळांचो प्रयत्न आसा की, पण थोडे कडेन अडचण आसा, नेटवर्क प्रॉब्लम आसा. पण ज्या भागांत तांकां शक्य आसा अशा भागांत ऑनलायन करून, कारण ही नवीन सुरवात आसा. कारण हाच्या पयलीं आमी तरी कितले जाल्यार इतले फॅमिलियर नासले आनी ताका लागून थोडे फार जर भितरल्यान जर शिकपाक मेळटा आसत जाल्यार म्हाका दिसता तेजेर क्रिटिसिजम करून कांय अर्थ ना. कारण अदर ऑप्शन कितें आसा सद्या तरी, तांकां काही स्कुलान आमी आपोवपाक शकना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की प्रत्येकान कॉपरेट करूंक जाय. 100% सक्सेस जावचो ना इमिजिएटली, पण आमकां तरी खंयच खबर आसता. आमकांय संवय नासली न्ही, पण गेले 2.5 म्हयन्याच्या कालावधीन आमी पयल्या वेळार गोवा प्रदेश म्हणून आमी 8,000 कार्यकर्त्या बरोबर ऑनलायन ऑडिओ कॉन्फरन्स किंवा व्हिडिओ कॉन्फरन्सांचेर उलयले. म्हाका दिसता दिल्लीच्यान आमी जवळ जवळ आमचे ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट डेज किंवा 4 दिसांनी एकदा तरी ऑनलायन आमची मिटींग आसा. आतां सुद्दां बैठक सोंपल्या. आनी त्यामुळे अदरवायज आमी दिल्ली वचचें पडटलें, तें आतां ऑनलायन जाता. आनी त्यामुळे ही सिस्टम आमी घेवची पडटली. हें जर नासलें जाल्यार हाच्या पयलीं आमी इतल्या लोकां पर्यंत डायरेक्ट कॉन्टेक्ट केन्नाच करूं ना. 8,000 कार्यकर्त्यांक बुथा वयल्या सगळ्या कार्यकर्त्या बरोबर सुद्दां आमी इंटरॅक्ट जाल्यात. आनी एकदां एक बरी सिस्टम ती आतां आमी वर्च्युअल रॅली करतात. गोंयची नितीन गडकरींची वर्च्युअल रॅली जातली, ऑनलायन जातली. आमच्यो व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाचेर मिटिंगा जातल्यो, ऑनलायन जातल्यो. ते करचेच पडटलें न्ही. तुमी लेबर स्कीम संदर्भान एक सांगतात. कारण कशें आसा, म्हाका दिसता की आमचे ऑफिशियल कशें आसता की सरकारांतल्या ज्या स्कॅमा संदर्भान जे उलयता तातूंत कांय तथ्य ना. आनी हें जे लेबर डिपार्टमेंटाचें जे लेबर हें केलें तें काल जावना. हें गेली कितलीं वर्सां पासून जे लेबर म्हणून त्या भागा भितर रजिस्टर जाता. हांवें थोडें इन्फॉर्मेशन मागिल्लें. तेंच्यांनी त्या वेळाचेर आपापल्या भागा भितर लेबर म्हणून जे कोण हें जाल्ले आसा, रजिस्टर्ड जाले, तांकां सरकारा कडेन म्हाका दिसता 6,000 रुपया दिल्ले आसात. ते कितें उलयता तो फिगर सत्य ना, पण तें ह्या वेळाचेर काल जालें अशें न्ही. ते पयलीं पासून तो लेबर रजिस्ट्रेशन जें आसा हें चालू आसा. ताका लागून उलोवप तेचेर किंवा तें कारण कशें जाता की ऑपोजिशन केवळ एखादो कितें तरी मुद्दो जाय. कारण ह्या दिसांनी कोविड-19चो हो विशय आसल्यामुळे बऱ्याच जाणांक काम आनी पॉलिटिकली व्हडलीशी मायलेज मेळना अशें दिसता. तांकां दिसता की अशें करतकच आपल्याक थोडी मायलेज मेळटली म्हणून गोवा फॉरवर्डान थोडोसो तो इशू तयार केलो. आमी तेचेर व्हडलेशें उत्तर हें दिवना तांकां, पण एक गरज नासतना. पण हाऊ डू यू सी सरपंचांक तशेंच म्हणटा की कसा तुमच्या थोड्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांकूय मेळ्ळ्या म्हणून पयशे? तें चुकीचें आसा. एका प्रत्येक त्या भागा भितर आतां तें रजिस्ट्रेशन कशें केलें तें नकळो. सद्दां म्हाका कांय तितली हांवें डिटेल पळोवना, पूण म्हाका दिसता त्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे जर कोण म्हणटा त्यांनी कोणें तें म्हाका लिस्ट धाडून दिवचें की बाबा हे तुज्या भारतीय जनता पार्टीचें म्हणून. तें सरकाराचें लिस्टां आमी तयार करना, कारण तें कालचें लिस्ट न्हय किंवा गेल्या वर्साचें लिस्ट न्हय, पयलीं पासून आसा. हाच्या पयलीं त्या वेळार
लेबर मिनिस्टर्स रोहन आसलो तेजे पयलीं आनी कोण तरी आसलो ते पुरा पयलीं पासून चालू आसा. परवरींतले कांय लोक आसूं शकता भितर त्यामुळे म्हणून ते कितें रोहन तेका दोशी किंवा अशें न्ही ते. आनी ते ओगीच ह्या विशयाचेर विशयांतर करून गरज नासतना हाचेर उलोवप हें चुकीचें आसा. एखाद्याक जर दिसता आसत जाल्यार हांव अजुनूय म्हणटा की ताणें हाडून म्हज्या कार्यालयान हे पार्टीचे जे लोक आसात त्या लोकांक पयशे मेळ्ळ्यात ताणें हाडून दिवचें लिस्ट हांव पळयतां हांव इन्क्वायरी करतां. पण त्यामुळे उगीच ह्या विशयाचेर विशयांतर करून कितें उलोवप हें बरोबर न्ही. आनी आमच्या पार्टीचे एखादे एक दोग जाण उलयता हांवूय तेंचे कडेनूय उलयलां. कारण एखादें कितें जर आसत जाल्यार पार्टीचो ज्या वेळार एखादो ऑफीस बेरर आसता ताका जर कितें निदर्शनान दिसता आसत जाल्यार तें पेपरार उलोवप हें प्लॅटफॉर्म न्हय. पार्टीच्या कार्यालयान येवन म्हजे कडेन उलोवपाक शकतात जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्याकूय डायरेक्ट विचारपाक शकतात. आनी त्यामुळे बरोबर न्ही तें हांव आमच्या कार्यकर्त्यां बरोबर उलयल्लो आसा ह्या संदर्भात. लास्ट म्हणटा ते हाऊ डू यू सी दिस युअर ओन पार्टी लिडर्स ट्विटींग ऑन युअर ओन थिंग्स. लोक पार्टी लिडर्स तुमचे हेजे ट्वीट करता की एम्बरेसमेंट जायना तुमच्या गव्हर्मेंटाक. म्हणून आतां तुका हांवें तेंच सांगलें न्ही की एखाद्याक जर कितें उलोवपाचें म्हज्या हिशोबान तें जे योग्य व्यासपीठ आसा म्हणजे एखाद्या संदर्भान एखाद्या कितें दुबाव आसत किंवा एखादे प्रॉब्लम आसत जाल्यार तेणें म्हजे कडेन उलोवपाक कांय हरकत ना. ही कॅन टॉक टू मी उलोवपाक जाता तेजे कडेन. पण तुमच्या पार्टी लिडर्स ओपनली येता सर क्रिटिसिजम. नाही सांगलें हांव तेंचे कडेन उलयलो आनी हाच्या फुडें अशी गोश्टी घडच्या हांव सांगिल्लें आसा. आणि कालच्यान रेस्टॉरंट्स सर्टन थिंग रिलॅक्सेशन लॉकडाऊन रिलॅक्सेशन जालेलें आसा तें कशें पळयता तुमी. कशें जाता की रेस्टॉरंटां काल पासून ओपन जाली पण कशें आसता लोक थोडे अजुनूय हेल्थ कॉन्शियस आसात. पण आनी म्हाका दिसता लोक शिस्तीन व्हडली तशी गर्दी सगळे भितर गेले अशें ना. अजुनूय लोक टेक अवे त्याच जे हॉटेल सुरू जाल्या थंयच्यान टेक अवे घेवन घरा वचून आपण एन्जॉय करता आसतले हॉटेलांतले. पण हॉटेलांत मोठ्या प्रमाणात गर्दी केली अशें तरी म्हाका दिसना. लोक पाळटात लोकांक आपल्या हेल्था संदर्भान पूर्ण काळजी आसा आनी गोंयचे लोक तशे एज्युकेटेड आसात सामंजस आसात समजून घेतात एखादी गोश्ट. आनी ताका लागून सरकारान ओपन जरी केल्लें आसत जाल्यार तशें अजून लोकांची व्हडलीशी गर्दी दिसना. आनी एक बरी गोश्ट आसा किंवा आमच्यो देवळां आसात चर्च आसात मस्जीद आसात हांच्यांनी सुद्दां एक बरें डिसिजन घेतलें की तेंच्यांनी 30 जून पर्यंत आपले जे धार्मीक स्थळां आसात ती ओपन करप ना म्हणून थारायिल्लें आसा. त्यामुळे हांव खरोखरच तें डिसिजन योग्य डिसिजन अशें समजता.